बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, मारयेचे जल्माक आमी तयार करता. दुसऱ्या उतरांनी जे जल्माचे परबेक आमी तयारी करता. आयज विशय विसरून काडला मारये भाशेन बाबार्थाची आकारणेन वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकोवणेचे आमी गोवाय. मारये भाशेन बाबार्थाची आकारणेन वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकोवणेचे आमी गोवाय. आमी गीत गायला भयणी भावांनो, देवा मुखार उबो रावच्याक फावो कोणाक, जो ताचें उतर पाळटा, उतर जिवितान जियेता आनी त्याच उतराक गोवायकी दिता. आंकवार मरेन उतर घेतलें, उतर काळजान बाळगून दवरलें आनी दुसऱ्यांक वाटलें. हाचे उद्देशी ती जेजूची उर्बेवून गोवाय जाली. तशें आमी ह्या बलिदानान भाग घेतना तेंच उतर आमच्या जिवितान पाडून जिविताची चालींतल्यान आमी दुसऱ्यांक क्रिस्ताचे उर्बेवून गोवाय जावूंक ह्या बलिदानान खतखत्यान मागुया. तशेंच मागुया हे पिडेक लागून कश्टतेल्या बाबा भयणीक ते कोस सोसूंक तांकां कृपा आनी आंकवार मारये लागीं देवा लागीं आंकवार मारयेचे मजतीन देवा लागीं मागुया हे पिडेक इलाज बेगीनूच मेळूंक आनी ही पिडा आमची वेली पेल्यान वचूंक. तशेंच आमी ह्या बलिदानांत मागुया जाणें आमकां आपल्या खातीर माग म्हळा. जावं ती वाडदीस मनयतात, जावं काजराचो दीस पाळटात, तांकांय आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत उगडास करता आनी तांचे खातीर मागता. तशेंच ह्या बलिदानांत फावो ते परी भाग घेवचे खातीर आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळें हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बाकी ती सदांच उपवार मरी सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थूत मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बाग्योत निती आंकवार मारयेचे विनोनेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय.
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. बागयोन पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या, हें तुका बरोवच्या वेळार हांव तुजेशी बेगीच येतलो म्हूण रावतां. पूण म्हाका लांबाय जायत जाल्यार देवाच्या कुटुंबान मुणगे स्वताचो खांबो आनी बुन्याद जावन आसलेल्या जिव्या देवाच्या पवित्र सभेन कशे भाशेन चलचें तें तुवें जाणा जावचें. दुबावावीन व्हड जावन आसा गूट आमच्या धर्माचो. कुडीन तो दिश्टी पडलो, सोत म्हूण ओतम्यान दाखयलो. देवदूतांनी पळयलो, विदेशांक परगट जालो, संवसारान मानून घेतलो, वैभवान चोडून व्हेलो. देवाचें उतर हें. देवाचे मोडपकार. देवाचें उतर आमच्या काळजा मनाक शांती हाडटा. शांतीन आमी जबाब दिवया. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती म्हणुया. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती. ताचेर संतोसतात ताणें ती नियाळची. जबाब. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती. मोहिमेवोन देवान केलां तें सगळें लोकलोकीत परजळीत. ताचें प्रमाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाळ. आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पर माये मोगाचो आनी काकलुतीन बोल्लोलो. जबाब. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती. आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. आपलो कोरार सदांच मोदान दवरता. राष्ट्रांचें दायज आपले पोरजेच्या हातान घालून आपल्या कर्तुत्वांचें तिका बोळ दाखयता. जबाब. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. तुजी उतरां सुमया आत्मो आनी जिवीत. तुजी उतरां सासनाच्या जिविताची. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयण पावून सरली. लोकांची खेट आसली देखून तांची चडशीं तांकां लागीं येवंक जायनासलें. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय तुजी भाव भयण भायर रावल्यांत आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हळें, देवाचें उतर आयकतात आनी ताचे पळमणे आनी पाळटात तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान.
बरी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आज 7व्या नोवेनाचो एक सोबीत विशय विचून काडला. तो म्हळ्यार मारये भाशेन बाबार्थाची आकारणेन वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना एक घडणेची म्हाका याद जाली. आनी ही घडणी अशी, डेव्हिड नांवाचो एक ग्रेस आस्तीक मनीस आसलो. आनी ह्या मनशा लागीं भरपूर संपत्ती आसली. तशेंच एक व्हडलें हॉटेल आसलें. हॉटेल बरें चलतालें. आनी हो डेव्हिड संपत्तीचेर, आपले गिरेस्तकायेचेर उदीक पातयेवन जिवोवपी मनीस. देवाक मानिनाशिल्लो, देवाचेर विस्वास ठेविनाशिल्लो. सगळें आपल्यान दुडवाच्यान करूंक जाता अशी हो डेव्हिड समजतालो. आनी अशेंच ताजें जिवीत चलतालें. अकस्मात ताच्या हॉटेलाक लुसकाण जावंक लागता. बरें चलना. भोंवडेकार त्या हॉटेलान येनात. हे पळोवन डेव्हिड जायते दुडू वारयता. ते सुदारप करूंक, आपल्याक परतून फायदो जोडून घेवंक जायते दुडू वारयता. जायत्यांची ओळख घेवन तांची माहिती घेता. तांचे लागीं विचारता कशें चलोवचें दुडू फारीक करून. पूण सगळेंच उमट्या कोडसार उदक. सरशेवती निराशी जावन एका वर्तमानपत्रार तो एक जायरीत घालता म्हणून, जो म्हजे हॉटेलाक सांबाळटलो ताका हांव इनाम दितलो, व्हड इनाम दितलो. आनी भयणी बाबांनो, अशें घडटा. जुवांव नांवाचो एक तरणाटो, देव बाबार्थी तो. मागणें ताच्या जिविताचें माज जावन आसलें. मागण्या विरी तो कांयच करिनाशिल्लो. मागण्यान ताका बळ मेळटालें. हो जुवांव ती जायरीत वाचता आनी आपूण ही नोकरी करतलो अशें म्हणटा. आनी तो भाशेन बसून प्रवास करून इंटरव्यू दिवंक डेव्हिडाशी येता. डेव्हिड ताका पळोवन सगळोच खुशाल जाता. ताणें सांगलेले निर्णय आयकता आनी तो हॉटेलाची चावी काडून डेव्हिडाच्या हातांत दिता. डेव्हिड जुवांवाच्या हातांत दिता आनी जुवांव चावी घेता आनी जंय वावुरताले सगळ्या कामगारां कडेन एक मिटींग आडायता, जमात भरता आनी सगळी वासपूस केल्या उपरांत कांय निर्णय घेता. आनी निर्णय घेतल्या उपरांत ओगीच दोंगरार वेता. जे निर्णय आपणें घेतलेले ते मागण्यांतल्यान बापा मुखार मांडटा. आनी हे तरेन भयणी बाबांनो, सुमार 3 दीस अशेंच तो करता आनी आपलो वावर करता. कांय म्हयने बोडादल्या उपरांत जायते भोंवडेकार त्या हॉटेलान येवंक लागतात आनी दुनियाक जायतो फायदो जावंक लागता. तेन्ना डेव्हिड जुवांवाक आपोवन म्हणटा, जायतेचें हांवें विचारलें, जायतेचें कडलें हांवें इन्फॉर्मेशन घेतलें, गायडन्स घेतलें, पूण कांयच जालें ना. पूण तुवें कशें केलें? तेन्ना जुवांव ताका असो जबाब दिता, जॉन ताका असो जबाब दिता, हांवें जे निर्णय घेतले ते देवाच्या हातान घाले. मागण्यांक सुवात दिली आनी मागण्यांतल्यान म्हाका बळ मेळ्ळें, म्हाका कृपा मेळ्ळी, म्हाका उत्तेजन मेळ्ळें, म्हाका गायडन्स मेळ्ळें आनी तेंच घेवन हांवें तुजें हॉटेल चलयलें. भयणी बाबांनो, जेन्ना डेव्हिड हें आयकता तो सगळोच उत्सांबड जाता. आपलें जिवीत नवसोरचें अशें ताका दिसता आनी तो नव सोरता. ताची घरचीं
लागून आपले जिवीत बदलतात आनी दर दिसा हॉटेलांतलो वावर सोंपयल्या उपरांत ती कुटुंबान आपल्या भुरग्यां सांगाता डेवीड तेर्स मागणें करता आनी हे तरेन ह्या वायटाचेर ती जैत व्हरतात आनी ते उरबेवून शिकोवणेचे मागण्यान अणभवलेले क्रिस्ताचे गोवाय जातात. भयणी बाबांनो, आयचो विशय मारये भाशेन बाबार्थाची आकारणेन वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकोवणेचे आमी गोवाय. मारयेन बाबार्थाची आकारणेन वांटो घेतलो काय? वय सुरवातीक तर आमी पळयलें जेन्ना आज बडवो आंकवार मरीक देवाच्या पुताची आवय जावची विचून काडटा तेन्ना आंकवार मारिया मागणें करताली. मागण्या उदेशी देवाच्या संबंदान आशिल्ली तेन्ना तिका देवाचें उतर फावता. ती शिकवण घेता ती हें कशें घडटलें घेवंक ओगोत वेळ काडटा ती कित्याक तिका समजना हें कशें घडटलें दादल्याचो संबंद नासतना पुताची आवय कशी जातली. पूण तरी आसतना ते शिकवण मानून घेता ताची खोशी जावं दी म्हणून आनी ही शिकवण मानून घेतल्या उपरांत ती आपल्याकूच दवरिना. तोच बाडोक जेजूक घेवन एलिझाबेथीक भेट करूंक वता आनी एलिझाबेथीक भेट करून तिची सेवा चाकरी करता. सेवे चाकरेंतल्यान त्या बाळकाची ओळख दुसऱ्यांक दिता. देखूनच एलिझाबेथच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळान खुशालकायेन उडी मारली. क्रिस्ताक ओळखलो अनुभवलो ताचे शिकवणेन आवयच्या कुसव्यांतूच आसतना ग्रेस्त जालो देखून खुशालकाय ताणें भोगली. आनी एक वार मारिया जेजूचे शिकवणेक सदांच आयती. तिका उतर समजना सोमयाचें उतरां समजना ती काळजान बाळगून दवरता आनी तांकां शार्ती पावयता. कशी सेवे चाकरेंतल्यान शार्ती पावयता, दुसऱ्याक आदार दिवन शार्ती पावयता. काना गांवांत आमी तर पळयलें जाल्यार आंकवार मारिया ते लोक नासले थंय तिका आमंत्रण आसली. थंय ती सेवा चाकरी करता आनी सेवा चाकरी करता आसतना तिका कळटा तांचे लागीं सोरो काबार जाला आनी थंयसर आपल्या पुता लागीं तांचे खातीर ती विनोती करता आनी थंयसरल्या चाकरांक म्हणटा म्हजो पूत सांगीत तितलेंय तुमी करात. दुसऱ्या उतरांनी गोवाय दिता आपल्या पुताक. क्रिस्ताची गोवाय जाता ती म्हजो पूत सांगीत तितलेंय तुमी करात म्हणजे बाबार्थान करात. आनी पुतान सांगिल्ले परी ताणें केलें आनी देखूनच व्हड मिलाक थंय घडली. उदकाचो सोरो जालो. बाबार्थाक तिणें गोवायकी दिली. तर भयणी बाबांनो, आज आमकां जण एकल्याक गोवाय जावंक आपोवणें आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत तर आमी पळयलें जाल्यार जेजू म्हणटा म्हजी आवय म्हजी भाव भयण कोण? जी उतर आयकतात ती पाळटात ताची खोशी करतात तीच. हांगा दिसता घुडेक वाचपान आमकां शुभ वर्तमानान तो आंकवार मरेक मान दिना. तो आंकवार मरेक पेल्यान काडटा. तिका देखो सोकोना अशें दिसताशें. पूण तशें न्हय. पूण तो आंकवार मरेक मान दिता. म्हजी आवयन उतर पाळ्ळें, उतर जियेली, उतर काळजान बाळगून दवरलें. तो तिका मान दिता, मानान लेखता. देखून तिचें उदाहरण दिता. ती जावन आसा म्हजी आवय. तिणें तिच्या उतराक शिकोवणेक पाडो दिलो तशें तुमी करची. भयणी बाबांनो, तिचे जल्माचे परबेक आमी तयारी करता म्हणटच आमची जबाबदारी तिच्या जिवितान आशिल्ली तत्वां आमी आपणावंक. तर आमी कशें मारये भाशेन बाबार्थाची आकारणेन वांटो घेवन जेजूचे गोवाय जावंक शकता काय ताचे शिकोवणेचे. पयले सुवातेर आमी दोन एकल्यान बावतीज घेतला. बावतिजमा उदेशी आमी देवाची भुरगीं, ताची पूत धवो म्हणटच आमची जण एकल्याची जबाबदारी जावन आसा सोमयाचे आकारणेन वांटो घेवचो. कसो घेतलो? उदाहरणान आमी पळयलां जंयसर कितें आसलें, जुवांव मागण्याचो मनीस आसलो, देवाच्या संबंदान तो जियेतालो. ही घडणी आनी ही घडणीच आमी हांगा आमच्याय जिविताक लावूंक जाय.
आमी बावतीज घेतलेली देवाची भुरगीं ताजे संबंदांची येवंक जाय. ताजे संबंदांची येतल्या कशी मागण्या उदेशी मागणें करून ताची लागी कुरपा घेतल्या आनी कुरपा घेतिल्ली आमी दुसऱ्यांक वांटल्या. दुसऱ्यांक वांटूंक कित्याक जाय? कित्याक बावतिजमा उदेशी आमी त्रिपेट कार्यान भाग घेता. खंयचे ते 3 आसात: याज्ञिकी, रायकी आनी प्रवादीक कार्य. भयणी बाबांनो, आमी सगळीं बावतिजमा उदेशी याज्ञिकी कार्यान भाग घेता. कॉमन प्रिस्टहूड, वी शेअर इन द कॉमन प्रिस्टहूड. म्हणजे कितें काय? आमी जोण एकली आवय बापूय कशी आमच्या भुरग्यांक आशिर्वाद दिता, याज्ञीक जसो आशिर्वाद दिता, देवाच्या शुभ वर्तमानाची देवाच्या उतराची ओळख दिता, तशेंच आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आनी आपल्या खाला आशिल्ल्यांक देवाची ओळख दितात, देवाची शिकवणेन वाडयतात. म्हणटच तुमी याज्ञीक आशिर्वाद दितात आमच्या भुरग्यांक. ह्या याज्ञीक कॉमन प्रिस्टहूड म्हणटा तातूंत तुमी भाग घेतात. म्हणटच तुमची जबाबदारी ह्या याज्ञिकेक भाग घेतना आमी त्या सोम्याचे गोवाय पयले सुवातेर आमच्या भुरग्यांक तांकां देवाचे ओळखीन वाडोवंक. आज आमची कितलीं भाव भयणां आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक देवाचे ओळखीन वाडोवंक भार घेतात काय? देवाची ओळख दिवंक बारी वावुरतात काय? ह्या दिसांनी घडयेक आमकां कॅटेकिजम ना. कॅटेकिजम आसले तेन्ना आमची आवय बापूय कितली बोर घेताली जाल्यार भुरग्याक दोतोरनी काडूंक, देवाची ओळख दिवंक. आमी बोर घेता कितें करूंक? स्कॉला करूंक, ट्युशनां करूंक, कोचिंग क्लासिंगां करूंक, कराटे क्लासीस, म्युजीक क्लासीस. ते केल्यार आमी व्हड समजता. आमी देवाची ओळखीन भुरग्यांक वाडयता काय? तांकां गोवाय दिवंक आमी शिकयता काय? आमकांच विचार करुया. आमी तर अशें करना जाल्यार याज्ञिकी कार्य आमी सारके तरेन पाळयना. पूण तरी आसतना भयणी बाबांनो, जायतीं जाणां याज्ञिकी कार्य आपले बरे तरेन पाळटात, आपल्या भुरग्यांक देवाची ओळख दितात, देवाचे ओळखीन वाडयतात, घरान उतर वाचतात, उतराची समजणी आपल्या भुरग्याक दितात आनी देवाची कुरपेन तांकां वाडयतात. तांकां खऱ्यांनीच शाबासकी. आमी ती करिनात ती आमकां करूंक आदार मागुया. प्रवादीक ताळो उबारूंक आमकां आपयला. आमी प्रवादीक ताळो खंय उबारचो? जंय वायट चलता, ओणीत चलता, थंय प्रवादीक ताळो उबारून देवाचे उर बेबून गोवाय जावंक आमकां जबाबदारी आसा. आनी तिसरे सुवातेर रायकी कार्य. खूब म्हत्वाचें कार्य तें. सेवे चाकरेचें कार्य तें दिसती पडटा. आमी सेवा चाकरी पयली आमच्या कुटुंबाच्याच वांगड्याची करूंक आमकां जबाबदारी आसा. आमच्या कुटुंबान जाणटी आसतलीं, पिडेन पडलेलीं आसतलीं, तांकां कोणशाक घडयेक दवरल्या आसतलीं. तशें करप सारकें ना. तीं मनशां, ती म्हजी घडयेक आवय, ती म्हजी घडयेक भाव भयणां, ते म्हजे शापाय शामाय जायत. तांची थंय मोग दाखोवंक, तांची थंय काकलूत दाखोवंक आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. कित्याक जेजून हांवें तशें केलें. जेजूची शिकवण तीच. दुबड्या धाकट्यांचो मोग कर, पिडेस्तांचो मोग कर, तांचे थंय दया दाखय, काकलूत दाखय. ही जावन आसा जबाबदारी सेवे चाकरेची. जशें परी आंकवार मारयेन एलिझाबेथीक भेट करून तिची सेवा चाकरी 3 म्हयने केली. आपूण व्हड देवाची आवय म्हूण व्हडवीक दाखयलें ना. सादी जाली, खाली जावन सेवा चाकरी करून तिणें सोम्यांक जे शिकवणेक विस्वाशी रावून तिची ती गोवाय जाली. तर भयणी बाबांनो, आमी अशें करून हे आमच्या बाबा भयणीची, आमच्या जाणट्या पिडेस्तांची, शेजाऱ्याक एक सुरेची वीज येता तांचे सांगाता वेळ सारून आमी तांची सेवा करूं येता. घडयेक दुसऱ्यांची पिडेंत आसात, घडयेक आमच्यांनी तांकां दुडवांचो आदार दिवंक जाता, थंय दिवं येता. जावं घडयेक आमी वावर कोतात थंयसर आमचे दुसरे कालीग आसात, कोश्टवतात, तांचे लागीं घडोना, आमचे लागीं घडटा, तांकां आदार दिवून, तांकां वचोणेंतली भायर काडून आदार दिवून तांच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक येता. हांव शिकपी कसो, विद्यार्थी कसो, म्हाका शिकूंक देवान व्हड गिन्यान दिलां, पूण दुसऱ्याक दिवंक ना. म्हाका तांकां एक्सप्लेन करून घडयेक तांच्या जिवितान हांवें खुशालकाय ओपूं येता
आनी क्रिस्ताचो गोवाय जावं येता. तर भिणी बाबांनो, ह्या बलिदानान भाग घेतना मारये भाशेन बाबार्थाची आखांडीन वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेन गोवाय जावं. तो जेजू आमकां उत्तेजन दिता. तो जेजू ह्या वेदीचेर हाजीर जातलो. ताणें बापाची शिकवणेक सदांच खाली रावलो. ताचें उतर आपल्या जिवितांत ताणें पाळलें आनी हेच उतराक तो गोवाय दिवचे खातीर खुर्सार मरोपर्यंत खाली जालो. देखून बापान ताका मय भिवन केलो. तो जेजू ह्या वेदीचेर उंड्या रुपार हाजीर जातलो. ताका शेवून आत्मीक वाटेन आमी ताचेच सारकेले जावूं मारयेची मजतीन आमकां कृपा आनी बळ मागुया. 내 마음도 아미길로 다가오미 사밥이나 사밥상니 짐이 따져 뭐가길래 비전이죠 바바도지 म्हज्या भयणी बाबांनो, मोच्यानी तुमचें बलिदान सदपदवीदार दिवपाक मानता तसलें जा म्हण मागात. त्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र विचार दवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरयतान जल्म घेताना तिचें आंकवार पोवन इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांता उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देणवा आसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजाप फोन म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागयोंत आंकवार मरेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाडाय आमी वाखणटा. शेकांचे प्रतिमेचेर कितली वर्ती तुजी वेजविता. सुरकाली मनशाताय कितली अप्रेमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंडार मनशाकुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार सदोसान तुका वाखाणटा सरगार. ताचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मारून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत, पातकाची बोगसणी मेलच्या तुमची पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड पोरकोटुया. तुझ्या घसारांनी पुनव जीवन बोना बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेत मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरत मेल्यांत ते आमच्या बाबा बोणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुडसुडेत मोगामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्म दिता आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणटना आमी अदीक आनी अदीक ताचे शिकवणेक उक्ती रावून ताचेच उर्बे येवन गोवाय जावंक आंकवार मारये भाशेन आमी शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तल्लेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता
तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय कित्याक राजकोटी पोतवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सवेच्या बाबडताची दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमची काकुतको देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमची काकुतको देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटाती ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुकडी सुभागी सुम्या भितरचे म्हाका फबना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली एक तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तो सोज एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो एक तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तो सोज एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो बाबा तुजो मोग केलो तो सोज आमचो केलोय तुवें बाबाच मोगान रावलो तोशेच आमी तुज्या रावचे प्रार्थुया कोणवाल्या बापा बागयोत आंकवार मरेक आमी आसमान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणात दादोशी केल्याय देखून आमी स्वतस्फुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणेचो भोक्तीपणीन साखरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बूड उपकार